वर्षासाठी आमकां काय खबर ना. आता ही काहीतरी आम्ही 100 वर्षाच्या हेच जाणा तरी आता आमकां जाणी अशी जायली. त्याच्या पयलीं तितके जाल्ले खबर ना. ही घोडेमोडणी म्हणजे घोडेमोडणी ही कित्याक नांव पडलें खबर आसा. तेन्ना हांगासर पयलीं घोड्यांचो बाजार जाय. बाजार जाय म्हणटकीर एकदा मोठ्या महायुद्ध कशें जालें. महायुद्ध जालें म्हणटकीर आमचे ठाणे पाली सरवणे हिवऱ्या वयले हिवऱ्या गोळाली आनी रिणे हे 7 गांव एक जावन तेंची गजाल केली म्हणटकीर ही घोडेमोडणी बंद दवरपाचें न्हू म्हटलें. ही आमी परंपरा चालू दवरया ते पद्दतीन हेंच्यांनी ती चालू केली म्हणटकीर आमचो आनी घोडो आसलो त्या घोड्याचें नांव बोकाळ काना म्हणटालो. तो एकठांय जालो तेजो आमचो कोण ना म्हणटकीर आमचो घोडो तेची पयली गेला आम्हाला. कितले घोडे आसता टोटल? आता 15 आसले आता 14 धा. म्हाका सांग पाण्याचे 4 पाणीचे 3 सरवण्याचे 2 वयल्या पुण्यात भायल्या येवऱ्या हेंचे 2 गोलाले एरियाचे तेंचे 2. आनी कितें विधी जाता आतां हांगा कितें जाता? लोक भुरग्यां ना बाबा कोणाचें काम जायना कोणाचें आनी कितें झगडे जाणटे तेतून हो आमचो मनीस पडलो जो तांकां हेल्प करता तो खंय आसो भायर खुंयच्याय राष्ट्राक आसो तेजें जर हेणें हांगासर नांव घेतल्यार दिसो जाल्यार तो आख्खीच तेज्या धांवाक पावता. आनी अशें खूब जाणांनी आमकां सांगलेलें बी आहा आनी तांकां तेजो आशिर्वाद मेळ्ळेलो बी आहा. त्या कारणान हे लोक तेज्या पांय भरतात तेजी खोटी भरतात. पूण नवस पडलेलो कोंबड्याचो जावं बकऱ्याचो असो हें करता ताका नवस सो ते ह्या टायमार तांकां फारीक करतात. 70 मानांतलो असो ऐतिहासीक असो ठाणे गांव ह्या गांवची आयज घोडेमोडणी. ही घोडेमोडणी पुनवेच्या 6व्या दिसा हो सुरू आमचो जी फाल्गून पुनव तिका आमी होळी पुनव म्हणटा ते होळी पुनवेक सुरवात जाता. पयले दिसा होळी पुनवेक आमी होळी हाडटा. दुसरे दिसा होळी घालता. तिसरे दिसा रोमट आसता. चवथे दिसा परत हें कितें करवल्यो आनी 2 दीस आसता. चवथे आनी 5व्या दिसा 6व्या दिसा मुख्य आमची 7 भावांची घोडेमोडणी जाता. ती घोडेमोडणी सकाळी आमचे 9 श्री नवदुर्गा सातेरी देवस्थान
देवस्थान त्या देवस्थानात सगळ्या देवाची पूजा अर्चा करून सगळे आम्ही 11 आम्ही कंप्लीट करता पूजा बिजा आणि मग आमचे 11 वरांचे आमचे जे 7 भाव आहा पालिकार ठाणेकार पालकार चरवणकार हिवरे फूट पोतरू वळावले आणि रिवे यांची एक बसका जाता आणि आम्ही 7 भावाचो मेळो म्हणटा ती 11 वरांचे मेळो जाता थंय आम्ही आमची कार्यक्रमाची रूपरेषा ठरयता कित्याक म्हणून ते बाबा ह्यो कार्यक्रम बरे भाशेन करूया कसलीच अडी अडचणी येवंक जायना कोणी एकामेकाक सांबाळून घेवचें अशें म्हणून आमचे एक वर बरें बैठक जाता ती बैठक संपल्या उपरांत आमी सगळे आपल्या आपल्या देवळांनी वयता आनी आमचे परत आमच्या देवळांत ह्या नवदुर्गा सातेरी ग्रामदेवते कडेन बरोबर 4 वरांचेर आमचे घोडे न्हेसपाक सुरवात जाता सुरवातीक आमचे घोडे 4 घोडे एक सातेरीचो एक जोगेश्वरीचो एक केळबाईचो आनी एक ब्राह्मणीचो एक न्हेसोन हो बरोबर 5:30 वचून ते तयार जाता मागीर आमच्या ग्रामदेवतेक एक 5 प्रदक्षिणा काडटा आनी ते अशें भायर सरता आनी ते सारके होळये कडेन वयता होळयेक नमन करून तितून वाजत गाजत सगळे लोकां सयत ते ह्या ग्रावंडार येता ग्रावंडार येवन ते आपले हे देवाक नमन करता आनी एक रावंड मारता त्या उपरांत आमचे बाकीचे भाव आसा ते तांचो पारंपारीक जागो आसता त्या जाग्यार येवन येयल्ले आसता त्या ग्रावंडा भायर तांकां ते हाडपाक वयता पयलीं आमचे 4 घोडे पालकारां हाडून वयता थंय तांचे कितें करता त्या पालीचो जो मुख्य घोडो आहा तो आमच्या घोड्या कडेन नाल्ल दिता आमचो मुख्य घोडो तेच्या कडेन नाल्ल दिता आनी ताका म्हाका हात मेळोवणी करता ताका आमी हात मेळ दिता तशेंच ते परत आमचे 4 आनी पालीचे 3 घोडे ते सातेरीचो एक जोगेश्वरीचो आनी ब्राह्मणीचो एक ते सगळे मेळून परत ह्या ग्रावंडार येता ह्या देवाक नमन करता मागीर हांगा परत चरणकारां हाडून वयता ते आपल्या जाग्यार येवन उबे रावल्ले आसता तेंचो सातेरीचो एक आनी केळबाईचो एक तांकां तशेंच नाल्ल बदलता हात मेळोवणी करता आनी तांकां भितून घेता परत सगळे टोटल 9 घोडे येता 9 घोडे जाल्या उपरांत थंय तांकां दुसऱ्या घोड्या हाडून वयता हिवरे खुर्द हिवरे बुद्रूक वळावले आनी रिवे ते एके लायनीन आपले उबे रावता तांकां हाडपाक वयता ते तशेंच नाल्ल बदलून सगळे त्या 5 घोड्यांक भितून घेतात भितून घेतले की सगळे 14 घोडे हांगा येता 14 घोडे येयल्या उपरांत हांगा एके लायनीन अशें नाचता ते फुडें लोक आनी फाटल्यान फुडें घोडे फाटल्यान लोक अशे ह्या मळाचे सारके एक तालान असो रावंड मारता ते जाल्या उपरांत 10 वरांचे सुमार आमचे हांगा हे घोड्यांचे पांय धुवप सुरू जाता पांय धुवप कोण आंगवणी आसता की आपूण पांय धुता जावं होटी भरता म्हणून तो कार्यक्रम आमचो जवळ जवळ 2 तास चलता तो 2 तास जाल्या उपरांत मागीर घोडे सगळे हांगा येता देवाच्या फुड्यान आनी थंय आमची सामुहीक गाळणे पयलीं 7 भावाचे एक जाता आनी मागीर बाकी कोणाचे नवस आहा ते फेट्टा नवसाची गाळणे जाता अशे तरेन हो कार्यक्रम हांगासर ह्या मळाचेर 4 वरां पासून चलता फातोडच्या 4 वरां जाली काय ना मागीर हांगासून सगळे लोक प्लस घोडे त्या होळये कडेन वयता होळये कडेन गेले हांगा मागीर कोण रावना हांगा रावंक जायना कोण सगळे लोक होळये कडेन वयता थंय एक वरभर घोडे नाचता घोड लागता त्या रावंड धरून अशें होळयेक रावंड धरून नाचता घोडे आनी लोकूय नाचता मागीर बरोबर 5 वरांचेर कशे ते आमी हें करता ते घोड्यांक एका लायनीन उबे करता तेंची ओवाळणी करता दृश्ट काडटा आनी मागीर तेंचे अलंकार सगळो देंवयता थंय एक सामूहीक आमचे गाणें जाता की 7 भावांचे हो कार्यक्रम आमचो बरे भशेन जालो ह्या फुडें कसोच जावचो आमची भावकी बरी उरची म्हणून ते जाल्या उपरांत मागीर आमी ते घोडे न्हांवपाक वयता न्हांवन बी मागीर ते आमचे ग्रामदेवता ते आहा नवदुर्गा सातेरी ते देवळान वयता थंय तांकां जेवण आसता प्रसाद तो जेवण बी घेता सगळे लोक घोड्या सयत बाकी लोकांकय आसता ते जाले की लोक आपल्या हे कार्यक्रम सोंपता आनी सगळे लोक आपल्या आपल्या घरा वयता अशे तरेन आमचो हो कार्यक्रम चालू आहा